राम मंदिर असो कितेंय असो, क्रिस्तांव भाव असो, हिंदू भाव असो, मुस्लिम भाव असो, प्रत्येक गोष्टीक हांव तेंको दिता. आयज पासून वेळसाचो जेन्ना न्यूज आयली ते घर ऑलरेडी बांदपाक चालू केल्या. माणुसकी म्हणून आमी राजकारण करता. राजकारण हे समाज घेवन आनी समाजात तोडून राजकारण करपाचें काम आमी करिना. आमी भारतीय जनता पार्टी आमी जेन्ना प्रधानमंत्री वांगडा कोर कमिटी आमी बसता ते आमकां पयलीं प्रश्न विचारता. जेन्ना चर्चान फेस्टिवल जाता खंयचो आमदार भोंवता, कोण गेला, तुमी गेल्या, खंयचेय समाजाचेर कितें बरें आसता हें गोश्ट तुमी वचपाक जाय, दामू आमी हे सगळे वयता आनी आमी करता. आनी म्हाजे गेले 8 वर्सां आनी आयज देशाचे प्रधानमंत्री आनी आमचे गृहमंत्री यांचे जे कितें विचारधारा आसा आयज ते विचारधारा घेवन आनी संघाचे कितें विचारधारा घेवन ते विचारधारा घेवन लोकां मदीं वचपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा. आनी आमी वेगळ्या तरेन आमी आमचे विचार मांडटा लोकां कडेन. म्हणजे आमकां सगळे लोक आमकां जाय, सगळ्या लोकांक घेवन हय. जेन्ना 24 येता कार्डिनला कडेन हांव वचून बेश्टें तांकां विश करपाचो दर वर्सा. आनी देशाचे प्रधानमंत्रीचे ऑफिसांतल्यान म्हाका मेसेज येता की आपले विशीस ताका कन्वे कर. आनी मागीर हांव ट्वीट करता ते बेश्टें तूं प्रधानमंत्रीच्या नांवार ट्वीट करूं शकना हें तुमी लक्षांत घेवंक जाय. म्हणजे लक्ष तेंचें कितलें मायन्युटली आसता. तुमचे कडेन एक स्पेशल जेस्चर दिसलें म्हाजें नेतृत्व तें. जर म्हाजें नेतृत्व म्हाका पॅट करता, म्हाका खुशीची गोश्ट. खंय तरी हांव जें काम सत्तरीत करता तेजें एक रेकग्नेशन म्हाका गावता, तेजी पावती गावता आनी मोटिवेशन गावता काम करपाक. भारतीय जनता पार्टीक जें कितें पार्टी आनी अध्यक्ष सांगता तें फुडें व्हरपाक, तेज्यांतल्यान आनी कांय रिडींग करपाची गरज